New project, new plan आसतले तुमचे? Tourism has been the main revenue churner for the state. CMan सांगला टॅक्स वाडोवचो ना म्हणून. At the same time, we need to ensure tourism has a proper roadmap. म्हजो तरी एक हांवें लास्ट ऑपोजिशना सुद्दां मातशे विचार मांडिल्ले की टुरिजमाचो एक रोड मॅप बरो जाय जे गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडें वचपाक. कोविडाचे लास्ट 2-3 वर्सां कोविडान going through COVID we have had issues and we need to start restructuring ourselves. The clear focus has to be on quality tourism more than quantity tourism. We have to start talking about areas we have never touched. We are very rich in culture, we are very rich in heritage. So we need to touch upon these areas. Backwaters जावं, hinterland जावं, tourism आम्ही म्हणटगर फक्त आम्ही beaches म्हणटा. We need to start moving and thinking about how we can explore the areas where the type of tourists that need to come and use this, making Goa a topmost destination with quality tourism. हे आमकां पळोवचें पडटलें. ते रोड मॅप तयार करपाक आमचो श्रीपाद भाऊ ही इज ऑलरेडी द मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर टुरिझम, तशेंच सेंट्राक अंडर द बीजेपी गव्हर्मेंट तांचो सगळ्यांचो हेल्प घेवन वी वील प्लॅन गोवा द नेक्स्ट लेवल. हाव गोवा ऑलवेज पीपल एक्सपेक्टेड. आमचे स्वताचे दवरून ओळख दवरून कशें हाव वी बिकम अ डेस्टिनेशन. वी नीड टू एन्श्योर दॅट इज डन. येता त्या दिसांनी आयटी आशिल्ल्यान टुरिजमूय आशिल्ल्यान मिक्स अँड मॅचान भरपूर अश्यो गजाल्यो जातल्यो. तातूंतल्यान हाय क्वॉलिटी टुरिस्ट येवपाक एक प्लॅन आमी तयार करतले. टुरिजम ट्रेड एक्ट जावं, पॉलिसीज जावं, वी नीडेड टू ट्यून इट. आय थिंक लॉट ऑफ फोकस विल बी गोईंग इन दीस एरियाज. फक्त तुका एक नट शेल दिता सिन्स इट इज जस्ट कम टुडे आफ्टरनून. मुख्यमंत्र्या कडेन बसून प्रायोरिटीज मार्क करून सगळे कशे विचार व्हरपाचे ताज्या प्रमाणे वी वील हॅव अ डिटेल्ड प्रेस कॉन्फरन्स अँड स्पीक आउट डिपार्टमेंट वायज वायल रिस्ट्रक्चरिंग अँड एन्श्युरिंग that people who perform will move ahead. He vichar घेवन we need to ensure that a new thought has to come in these areas of tourism and IT. Taking all the stakeholders into the confidence. I have always खंयच्या आयटीच्या बाबतींत जर घेतला तशें टुरिजमान सुद्दां सगळ्या स्टेक होल्डर्सांक घेवन तांचे विचार आयकून दे आर द मेन ब्रेड अर्नर्स फॉर द स्टेट थ्रू वेरियस वे. तांचे कडेन उलोवन तांच्यो कल्पना आयकून आमचें विजन फुडें दवरून आमी गोंय कशें करूंक सोदता. म्हाका दिसता दीस वेदर इट्स अ टुरिजम बोर्ड ऑर वॉट एवर फर्स्ट वी नीड टू गो बॅक टू द एक्ट. थोडे रिफॉर्म्स गरज आसा. रिफॉर्म्स घेवन वी नीड टू डू लॉट ऑफ ईज ऑफ डुईंग बिझनेस. खुबश्यो अश्यो गजाल्यो आसतल्यो जे तुमी येता त्या दिसांनी दिसतले. आयच्या दिसाक हांव फक्त म्हणपी की आज मुख्यमंत्र्यान तशेंच सेंटरान जो आमचेर विश्वास दवरून जे 2 इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियो दिल्या. वन इज टुरिजम विच इज अ मेजर बॅकबोन फॉर द economic condition of the state, and IT which is to be the new backbone for the state and ताज्या मागीर युथांक खातीर opportunities, brain drain बंद करप, हे दोन्ही portfolios are quite challenging. I have always accepted challenges and performed, so I think this is a good opportunity for us to come together, take everybody in confidence and move ahead. गोंयाक कितें जाय हें आमी सगळें उलयत आयिल्लें आसा. आज opportunity आसा परफॉर्म करून दाखोवपाक, and I am sure with this government under Dr. Pramod Sawant we will try and give what Goa needed. The show must go on. I think we need to move more than that. The show must go on. जालें सोंपलें तें. आतां आमी जें कितें करतले तें गोंयांक जाय ते लोकांक विचारून करतले आनी तें जें टुरिजम आमी जे आमचे दृश्टीकोनांतल्यान बरें आसा गोंया खातीर त्या प्रमाणान एक प्लॅन तयार करतले. सो वेदर द शो मस्ट गो ऑन ऑर द न्यू शो वील स्टार्ट. टायम वील टेल.